सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप आवेसवर 36। बेजालेल, ओहोलियाब आनी सगळे मनीस जांकां सर्वेस्परान बोल हिकमत आनी शिकवण दिलोली आसा ते पवित्र स्थानान करचो आसा तो सगळो वावर सर्वेस्परान फॉर्मायला त्याच प्रमाणे करतलेत। उपरांत मोइजेसान बेजालेलाक, ओहोलियाबाक आनी वावराक हिकमत ताकत आसलोल्या सगळ्या हेरां हुशार आनी उदार काळजाच्या मेस्तांक आपोवन व्हेलें आनी वावर सुरू करूंक तांकां सांगलें। इस्राएल पर्जेन पवित्र स्थानाच्या बांदकामाचो वावर फुडें व्हरूंक आपली देणगी कशी भेटयलोले तितलेय सामोन तांच्या हातांत मोइजेसान घालें। पूण इस्राएल परजा दर सकाळीं आनिकूय हाडून मोइजेसा कडेन दितच रावलीं। तेन्ना ते हुशार हिकमतीचे मेस्त आपआपलो वावर थांबावन मोइजेसाशी गेले आनी ताका सांगलें, सर्वेस्परान फॉर्मायलोल्या वावरा खातीर गरज त्यावन ओदीक सामोन परजा हाडटोच आसा। ह्या प्रमाणे मोइजेसान आज्ञा दिली आनी आख्ख्या तंबूत ही खबर परगट जाली। खंयच्याच दादल्यान वो बायलेन पवित्र स्थानाच्या वावरा खातीर कसलीच भेट कशी हाडची न्हय। हे तरेन लोकान सामोन हाडपाचें बंद केलें। सगळो वावर सोंपोवंक आसलें तेंच सामोन त्या वावराक गरजेचें त्यावन चड आसलें। तांचे मोदें चड हुशार आसले त्या कलाकारांनी सर्वेस्पराच्या तंबूचो वावर आपल्या हातांत घेतलो। बारीक सोनी लुगटाच्या 10 चादरांचेर तांणी निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लवंसुतान व्हडल्या पाकोट्यांचे प्राणी विणले। एक चादर 14 वार लांब आनी 2 वार रुंद आसलें। सगळीं चादरां एकाच जोखाची आसलीं। तांणी 5 चादरां जोडून एकूच केलें आनी दुसरीं 5 तेच परी। ह्या दोनूय दोडांचे भायले देगेक 50-50 एकामेकाक समोर जातात ते परी निळ्या लुगटाची काजां केलीं। 50 भांगाराचे गांच आंकडे करून दोनूय दोडां जोडलीं। हे परी बिराड तंबू आख्खो एकेच बांदावळीचो जातलो। त्या उपरांत तंबूचे भायले वाटेन घालूंक बोकडेच्या केंसाची 11 चादरां घेतलीं। सगळीं 15-15 वारांचे लांबायेची आनी 2-2 वारांचे रुंदायेची। तांतली 5 जोडून एकूच केलीं आनी उरलोल्या 6वांचे एक। भायले देगेक एका दोड्याक 50 काजां केलीं आनी दुसऱ्याकूय समोर जातात ते परी 50 काजां। पितूळचे 50 गांच आंकडे लावन तीं दोनूय एकामेकाक जोडलीं। तरी ताचे भायल्यान घालूंक एक मेंढऱ्याच्या चामड्याचें तांबड्या रंगाचें आनी दुसरें बोकडेच्या नाजूक चामड्याचें
अशी 2 कापां केली. बाबूलच्या लाकडाच्यो उब्यो फासक्यो केल्यो. एक 10 हात उंच आनी 1.5 हात रुंद. दर फासकेक 2 कोचर कांच घालून हे पोरी त्यो एकामेकाक जोडूंक जाताल्यो. दोकिनीच्या अर्दान 20 फासक्यो आनी तांकां सगळ्यांक 40 रुपयाची पेडां, फासकेक 2-2, तांचे सांदे गोट धरच्याक. उत्तरीचे वाटेन 20 फासक्यो आनी हांकांय तेच परी रुपयाची 40 पेडां. तोंबूचे फाटले वाटेन वो अस्तोमतेचे वाटेन 6 फासक्यो आनी दोनूय कोनशांक आनीक 2. ह्यो दोनूय कोनशाच्यो सकयल तावन वयर पर्यान एकामेकाक जोडलेल्यो. म्हणटच ह्या अर्दान 8 फासक्यो 16 रुपयांच्यो पेडांचेर थारावन आसल्यो. 2 पेडां दर एके फासकीपणाक. बाबूलच्या लाकडाच्यो 15 आडव्यो खांब्यो केल्यो. 5-5 दोनूय वाटांनी घालूंक आनी 5 अस्तोमते वो फाटले वाटेन घालूंक. मदली खांब शेकान शेक एका पोताक तावन दुसऱ्या पोताक गोट केली. सगळ्या फासक्यांक भांगार काडले तशेंच खांब्यांक आनी ह्यो गोट धरच्याक तांकां भांगाराच्यो मुदयो लायल्यो. तांणी बारीक सोनी लुगटाचो एक पड्डो केलो आनी तांचेर निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लॉंव सुतान व्हडल्या पाकोट्यांचे प्राणी विणले. हो पड्डो गोट धरूंक बाबूलच्या लाकडाचे 4 खांबे केले. तांकां भांगार काडले आनी पड्ड्यांक भांगाराचे गांच आंकडे लायले आनी ह्या खांब्याक 4 रुपयाची पेडां केलीं. तोंबूच्या दाराक सोनी लुगटाचो एक पड्डो केलो आनी निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लॉंव सुतान तो नेटयलो. ह्या पड्ड्याक 5 खांबे केले. तांकां भांगार काडले, गांच आंकडे लायले, तांच्या दांड्याक भांगार काडले आनी खांब्यांक पितूळची 5 पेडां केलीं.